मॅडम आयज मिनिस्टर सुभाष फळदेसायांचो 60वो बर्थडे आनी तुमी हांगासर येवन तांकां विश केल्ल्या तुमकां कितें सांगचें दिसता? नांव सुनैना करपे, हांव पंच मेंबर भाटीचें, तशेंच ब्लॉक प्रेजिडेंट ऑफ महिला शक्ती अभियान प्रेजिडेंट आसा हांव आनी आतांच म्हाका नवे महिला मोर्चाचे प्रेजिडेंट केला. सांगपाचें म्हणल्यार इतलेंच की सराक हांव पयलीं शुभेच्छा दिता 60वे वाडदिवसाच्यो. आनीक म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा, जेन्ना हांगा सर आयले 22 जेन्ना सर आयले, जेन्ना हांगा सगळें जे स्टॉप जाल्ले तितलीच कामां वाटचालीक लागली आनी सरान हांगा भरपूरशी उदरगत केल्या आनी लोकांची खुबशीं कामां केल्या. आनी हांव मागता की हेजे मुखार आमकां हांगा आमदार म्हणून श्री सुभाष फळदेसायच जाय, कित्याक जंय आमचें डेव्हलपमेंट हांगा चालू केल्लो आसा तो मुखार व्हरपाक जाय आनीक तो आमचो डेव्हलपमेंट सगळो कंप्लीट जावपाक जाय. आनीक मेन सांगपाचें म्हटल्यार इतलेंच की सरान अशें केन्नाच पळयलें ना की तो ल्हान मनीस व्हड मनीस हें सरान केन्नाच पळयलें ना. सर आमचे बरोबर सदांच अशें आपले फ्री रावन सगळ्यांची कामां करता, सगळ्यां बरोबर बरे हेतू रावता. सगळें सांगपाचें म्हळ्यार सांग्यार जो एंडाक पर्यंत मनीस आसा तेका सर वळखता आनी इतली सराची आसा. वेल्ल्या साळजिणी सारकी गांवांत सरान भरपूर अशी उदरगत केल्या, ज्या गांवांनी रस्ते नासलेले थंय सरान रस्ते पावयल्या. आनी हांव मागतां की सराक अशीच भरपूर आयुश दिवचें, देवा कडेन हांव इतलेंच मागतां की सराक भरपूर आयुश दिवचें आनीक तेंचे कडल्यान ही मुखार जी उरल्या ती कामां सरा कडल्यान जावची. आनी परत एकदां सराक विश यू हॅपी बर्थडे सर. थँक्यू. जेन्ना तुमी लोकांच्या कामाच्या संदर्भान सराक मेळटा, सराचो रिस्पॉन्स कशें आसता? सराचो रिस्पॉन्स सदांच लोकां बाबतीन जो रिस्पॉन्स म्हटल्यार सरान केन्नाच अशें की लोकांच्या बाबतीन अशें नेगेटीव जावन केन्नाच हें केलें ना. सर सदांच लोकांच्या आपल्या प्रजेचे वाटचेर एक राज कसो आपल्या प्रजेचेर तेजो हें आसता, मोग आसता, तेच भशेन सरान सगळ्यांचेर आपलो मोग दाखयला. तेकाच लागून आज सराक तुमी पळयलां आसतलें आज हांगा कशें वातावरण कशें आसतें, इतली सुंदर आनी इतली बरें वातावरण आसा. आनी तुमी लोकांक पळयल्या दिसता जाणटी धरून आतां एक बायल आयिल्ली 93 इयर्स अशी वचून लोक हांगा मेळपाक आयल्या, कारण तेजो हो मोग आसा लोकां बाबतीन म्हणून ते लोक हांगा तेका मेळपाक आयल्या. आनीक ते सगळे सराक हांगा शुभेच्छा दिवपा खातीर आयल्या. आनीक सराक हांव थँक्यू म्हणपाक सोदतां की लोकांचो तेणी इतलो मोग जिखला आनी तेंचे अशेंच भरभराट जावं दी, हीच एक प्रार्थना आसा. मॅडम आयज तुमच्या आमदाराचो बर्थडे आनी तुमी हांगासर आहात, कितें सांगचें दिसता? आयज आमच्या आमदाराचो 60वो बर्थडे, त्या खातीर हांव तांकां मनपूर्वक तांकां हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी हांव उगे पंचायतीची पंच आसा आतां, तशेंच हांव एक सरपंच आशिल्ली आनी महिला मोर्चाची बीन वायस प्रेजिडेंट आसा. तेन्ना आमकां सरा फुड्यान केन्नाय कसल्याय कामा खातीर जर आमी आयलीं, आमचें नांव अशें म्हणून जायना, प्रत्येक कामां आमची रोखडीच मार्गीक लागतात. तशें आमचे उगे पंचायतीन आतां इतलेशे तेणी डेव्हलपमेंटाची कामां घेतलेली आसात की आतांच दिगंबर कामत सरान आमकां म्हणजे पुलाचें म्हणला पायदे वळखलो, तो पूल सरान पास करून हाडपाक इतली खटपट घेतली की आज तो आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की एक वर्सा भितर पुराय जातलो म्हणून. तशेंच आनी खुबशीं कामां आमची पंचायतीन भितर सरान आमची पंचायत एक श्रीमंतीचेर पावयल्ली आसा की कुणबी एक हँडलुमाची इंडस्ट्री हाडली आसा. तशेंच एग्रीकल्चराची कृषी क्रेन आनी कितें खुबशें अशें कितें तर आमचे रवींद्र भवन येवपाचें आसा हेजे फुडें. अशें करून आमचे उगे पंचायतीक सरान खरेंच मोठे हेजेर दवरिलां आमकां. आनीक आमकां आयज मान ताट करून आमकां सांगपाक मेळटा की आमची आमदारा खातीर हें सगळें चालीक लागलेलें आसा म्हणून. आनी हांव देवा कडेन इतलेंच मागतलें की तांकां भरभराटून तेंचें उदंड आयुश्य तांकां लागूं आनी अशीच आमची सगळ्या लोकांची जनसेवा ही तेंच्या हातांतल्यान घडोवन येवची आनी तांकां फुडेंय बी असो एक वाटचालीक तांकां परत एकदां एक चान्स मेळचो अशें म्हणून हांव देवा कडेन मागतां. आनी हांव तेंचे सदांच तेंच्या उपकारान आमी उरतलीं अशें आमी इतलेंच आमी सांगपाक सोदता. आनी परत एकदां तांकां हांव तेंच्या बर्थडेच्या विशीस दिता. सर हॅपी बर्थडे टू यू. Thank you very much for your support and always with us. Thank you very much.